हांव उलयतां एक 95च्या पयलीं कळ्ळें तुमकां. जेन्ना रोड हे आरपोरा नागवान धाकटुले आसले कळ्ळें न्हू, तेन्ना सगळे आमचे आजे बीन सगळे शेत लायताले कळ्ळें. मागीर कितें जालें की आमकां सांगलें, रिक्वेस्ट केलें की रोड वायडनींग जावपाक जाय. पण आमी तो रोड वायडनींग दिला आनी आमी रिक्वेस्ट केल्लें की रोड वायडनींग तर सायडीक एक आमकां रोड वायडनींग दिवपाक आमी शेत दिता, पण थंयसर आमकां एक धाकटुलो बिजनस करूंक जाय, पोट भरपाक कितें बिजनस करूंक जाय. तेन्ना एम्प्लॉयमेंट नासलें, आतां सुद्दां एम्प्लॉयमेंट खूब कमी आसा गोंयांत. सगळ्या जाणां इकॉनॉमी सगळी देंवल्ली आसा, ट्युरिजम सुद्दां आसा, पण खूब कमी प्रमाणे लोक आतां ट्युरिस्ट आमच्या गोंयांत येता. सो आतां जी रोड सायडीक जी आतां बांदल्या सगळी पोटा खातीर बांदलेली आसा. एटलिस्ट एक अरावंड 85-90% जी आसा ती सगळी रोडांनी ती सायडीक बांदलेली आसा, सगळी पोटा खातीर बांदलेली आसा. तितून भायले कोणूच ना, हे सगळे आमचे वडफडचे नागयेचे लोक आसा. इवन अख्खे गोवा सुद्दां जर कन्सिडर करतले जाल्यार सगळे गोंयकारूच आसाय कळ्ळें तुका. आतां इल्लिगल तुमी आतां म्हणटा न्हू, आतां एक लिगल जर बांदतले जाल्यार एक गोंयकारा कडेन इतको फायनान्स ना कळ्ळें तुमकां. आतां आमकां जर एक कसलें लायसन्स सुद्दां घेतले न्हू, लोक गव्हर्मेंट ऑफिसान वचपाक एक फाटीं फुडें जाता. सो लोक कितें म्हणटा, चल आपूण एक भायलेचे भांगर दवरून एक 4 लाख लोन काडून आपूण एक शॉप एक धाकटुलें बांदया, कितें तरी एक आपलो डेलीचो इन्कम येतलो. सो तशें करून ही सगळीं शॉपां जाल्लीं आसा. आनी ही कितें आनी कालची आनी पयरची शॉपां न्हू, खूब वर्सां जालीं आमी शॉपां चलयता. आनी हितून आमकां पंचायतीन खऱ्यांनीच सपोर्ट केल्लो आसा, आनी ताणें लोकलाक सपोर्ट केल्लो आसा, भायल्या लोकांक असो सपोर्ट केल्लो ना. पण जाता इतकें आमी रिक्वेस्ट केला आमच्या आमदारा कडेन, आमची इवन एंटायर पंचायत बॉडी कडेन, की जाता इतकें आमकां सेव करपाचें, कित्याक पोटार मारपाचें ना. आमच्या पंचायतीन आरपोरा नागवा ह्या पंचायतीन ऑलरेडी रोड वायडनींग पयलींच जाल्लो आसा. नागवा एंटायर स्ट्रेच नागवा ते कडच्यान फुडें वयता पळय रस्तो आहा पळय, हो ऑलरेडी वायडनींग केल्लो आसा. सो सरकारान तेचेर पयलीं चॅक करपाचो की बाबा ऑलरेडी कितलो लोकांचो जागो पयलीं गेल्लो आहा. त्या हेचे वयल्यान तुमी समज एक्स्ट्रा वायडनींग करून समज लोकांची घरां मोडूंक सोदता जाल्यार इट इज व्हेरी रॉंग. पयलीं म्हटल्यार तुमचो सगळ्यांनी हेंय नोटीस करूंक जाय, जितले जर लोकांचे घरां मोडटा पळय त्याच बरोबर तेंचो धंदो आहा, त्या धंद्याचेर थंयसर तेंचे हावस टॅक्स भरता, तेंचो टॅक्स जो कलेक्शन जाता, पंचायतीक रेवेन्यू येता पळय, तो लॉस कितलो जातलो फाल्यां उठून. घरां मोडपाक म्हणून कोणाचे पयशे वापरतले, घरां मोडपाक म्हणून त्याच लोकांक जेचे घर आहा तेच मोडपाक लागून तेचे कडच्यानूच पयशे घेतले तुमी मोडपाक लागून, डेमोलिशनाक लागून. हो पयशाचो एका वेव्हाराक लागून कोणाक फायदो जातलो हे पयलीं विचार करूंक जाय. आमच्या गांवच्या खातीर बेनिफीट जाता हो काय हो दुसऱ्या भायल्या हेका लागून बेनिफीट जातलो जाल्यार तेचेर विचार करपाक जाय गव्हर्मेंटान. हो करपाक म्हणून करूंक जाय म्हणून बेश्टो करपाक लागून घेवपाचो न्हू तो. जशें CMान सांगलां इरेग्युलर म्हटलां पळय, ज्या कोणाची पयलींची घरां आहा ह्यो ऑलरेडी आतांच्यान न्हू, ही लोकांची घरां 20-30 वर्सां पयलींच्यान पसून घरां आहा. पण थोड्यांची 50 म्हणजे जेन्ना गोवा लिबरेट जाल्लेली तेन्नाच्यान पसून घरां आसा. जशें जशें डेवलपमेंट जालें तशें तशें रोड वायडनींग जालें. रोड वायडनींग जावन म्हटल्यार इतले पयलीं असले ल्हान रोड असले ते रोड आयज पळोवंक गेलो जाल्यार ती 12 मिटर ऑलरेडी जाल्ले आसा. सो तेन्ना 12 मिटर जाल्ले आसतना तुमी आनी कित्याक वायडनींग करून खंय वयता, गरज पडली जाल्यार वन वे करा, सगळ्या अख्खे गांवभर वन वे करा. लोकांची घरां वाचोवपाक लागून पयलींच प्रयत्न गव्हर्मेंटान करचो, असो मागणी करपाक जाय. पळय आमचो सरपंच, आमची पंचायत सगळी काम करता आमच्या गोंयकारांची सांबाळपाक लागून. अशें हितून एक हेतू धरून की बाबा आमच्या लोकलाचे पोट सांबाळपाक लागून पयलीं एक सरपंच. दुसरें म्हणल्यार फाल्यां उठून तेंचे हे मोडले जाल्यार तेंची घरां बी मोडली जाल्यार ते रावतले खंय हो विचार करचो गव्हर्मेंटान. त्याच बरोबर तांकां जॉबाचो एश्युरन्स कितें दिवचो. फाल्यां उठून जॉबाचे गव्हर्मेंटा कडेन आयज जायना, आयज स्वयंपूर्ण गोंय हितून पळोवंक जाल्यार आमकां जॉब एश्युरन्सूच ना कोणा कडेन गव्हर्मेंटान. जे कोण बारीक व्हडलो कितें जॉबाचे हेचेर काम करता तांकां सपोर्ट करपाक लागून तुमी गव्हर्मेंटान कितें तरी विचार करूंक जाय. येयले दुर्गा मोडली, ओके तुमी एक मिटराचे दुरीक मातशें मोडटा बी तें ओके आहा, पूण तुमी केन्ना स्टॉप जातले. फाल्यां उठून हो वायडनींग परतो आनीक 10 वर्सांनी म्हणटले 25 मिटरूय कमी जातलो म्हणटले. सो हेचेर पयलीं आतांच एक निर्णय घेवंक जाय की बाबा खंयच्याय लोकांचे कशें सांबाळटले, लोकांक कसो सपोर्ट करून वयर काडपाक हेल्प करपाक करतले, तो गव्हर्मेंटाक तेंच्यांनी सपोर्ट करता. आतां तुमी आमदाराक मेळ्ळा, आमदारान कितें सांगलां तुमकां, एश्युरन्स दिला कितें? पळय आमदार आनी सरपंच दोगूय ते पळोवंक गेले जाल्यार सगळ्यांनी सांगलां दे आर ऑल वॉन्ट टू सपोर्ट द पीपल. कळ्ळें न्हू, सपोर्ट करपाक म्हणल्यार दे कॅनॉट कम आउट अगेन्स्ट दी हायकोर्ट जजमेंट. बट लोकांक सपोर्ट करतना तेंच्यांनी हे विचार करूंक जाय की बाबा आमी तेंच्या वांगडा आसा आनी आमी फाल्यां उठून चळवळ वचून घेतली. हो इशू जो आसा हो फक्त अडफड्या आरपोरा नागवा लिमिटेड न्हू, हो गोंय भर आसा. आमी चळवळ करपाक सुरू आसा आनी आमी चळवळ करपाक घेतले.
पूण त्या बरोबर आमकां आमच्या मिनिस्टरांचो बी फाल्यां उठून सपोर्ट आसूंक जाय की बाबा आमी आहा जाल्यार आमकां सपोर्ट करतले म्हणून. ना अशें की ना आमी घेता आनी मागीर आमकां कोण सपोर्ट करपाकूच आसचो ना. आमी गांवांनी वचपाक पसून रेडी आसतले आनी गांवांतल्यान आमचे पण भुरगे लोकूय येतले फुडें. आता आमी आमच्या मिनिस्टराशी न्हेलेले मायकल लोबो आमचो आनी आमी सगळे विलेज आरपोरा नागवा सगळे सरपंच येयल्लो. सो आमी त्या हेजेन कितें लोकांचें कितें मोडपाक आनी हें कितें तुमी इनलिगल आनी हें तें म्हणून काडूंक सोदतात पळय तें मातशें बंद करचें म्हणून लोकांनी आमच्या जाणट्यांनी करून दवरलेलें आहा तें हेंचेरूच ते आपलें पोट भरूंक सोदतात. शॉपां काडल्यान वो कितें काडल्यान ती मातशें तुमी तांकां मातशें तें कितें काडलां तें बंद करचें म्हणून.